देव बरें करूं. हांव विनंती करता आमचे कला आनी संस्कृती मंत्री तशेंच माचे वेले हेर मानेस्तार तशेंच गोरख मांद्रेकर सर आमचे मदीं आसात तांकां की पंडित प्रभाकर कारेकर हांचे फोटवा फुलांचे पाकळी तुटून हाडटा. कला आणि संस्कृती खात्यान आयोजित केलेल्या या शोक सभेत सगळे मान्यवर, रसिक मित्रांनो, आदरणीय पंडित प्रभाकर बुवा कारेकर हे गोंयचे आमचे येदे मोठे कलाकार. ही सबंद गोंयान तांचो जो आवाज आसा पळय वो काळजाच्या हृदयाच्या भितर कोरलेलो आसा, वचू शकना. 50 वर्सां हांवें प्रत्यक्ष ताका गायतना पळयल्लो आसा. सम्राट क्लब इंटरनॅशनल कवळे शांतादुर्गा मंदिराच्या प्रांगणात फाटली कितलीशीच वर्सां आयोजनान ते प्रमुख भूमिका निभयताले आनी तांच्या आशिर्वादांनी मोठमोठे कलाकार आमकां पळोवपाक मेळ्ळे. म्हापशा आविष्कार संस्थेन ते मुखेली आशिल्ले आनी सबंद गोंयभर कलाकार जर बरे हाडटलो तर कारेकर बुवाक सांगताले आमचे गोंयकार. आणि हांव एक संगीत प्रेमी असल्या कारणान प्रत्येक मैफल गोंयांत ज्या ज्या ठिकाणी जाताली त्या आवर्जून आमी उपस्थित लायताले. कारण तांचो जो आवाज आशिल्लो न्ही, आवाजाची जी गोडी आशिल्ली, जो ढंग आसलो आणि आवाजान एक तरेची दाटसाय म्हणटा आमी, अशी आर्त स्वर जो आसा तो काळजाक वचून भिडटालो. प्रिय प्रहान नाट्यगीत जेन्ना म्हणटालो तेन्ना शेवटची वळ उशक काल हा जेन्ना म्हटल्या नंतर एक जी तान तो मारतालो. हांगा रसीक शिकणारे भुरगे म्हाका दिसतात, एक जी तान तो मारतालो. फाटली 50 वर्सां ती तान जशी मारतालो न्हू, आयज गोंयांत न्ही महाराष्ट्रांत भारतभर असो एकूय कलाकार जावना की अशा तरेची तान आयज एकट्याकूय जमना हे हांव ठामपणे सांगू शकता. कोणाकूच जमना. आयज मोठमोठे कलाकार आसा हे नाट्यगीत सादर करपाचो प्रयत्न करतात पण ती तान कोणाक येना. स्वरराज छोटा गंधर्व नंतर प्रभाकर कारेकर सर आणि त्यामुळे असो महान कलाकार आयज गोंयाक मुकलेलो आसा. आमी म्हापशेकार असल्या कारणान अनेक वेळा तांची पर्सनल भेट जाताली. भाई मोये व तांकां खास करून आपयतालो तेन्ना आमी तांच्या कक्षान वचून बसताले, मेळटाले आनी आमी सांगताले बुवा हे नाट्यगीत तुमी म्हटलंच पाहिजे. मागीर सांगतालो म्हणटलो रे हांव गोंयकार मरे म्हणटलो. आणि हेच नाट्यगीत न्हय तर मधु मिलनात या एक सुंदर अशी अनेक नाट्यगितां, अभंग, दिनाची माऊली तर ताणेच म्हणप आणि कोणूच म्हणू शकना. ज्यांनी हे आयकलेली आसा पदां तुम्ही युवक म्हाका दिसतात खुबशे ताणी तेंचे फाटले रेकॉर्डी पळोवच्यो. येदो मोठो कलाकार वो खरं म्हटल्यार आमी भारतभर अनेक गंधर्व पळयल्ले आसात पण खरें म्हटल्यार गोंयचो स्वर गंधर्व म्हटल्यार पंडित प्रभाकर बुवा कारेकर. येदो मोठो कलाकार आणि म्हाका उगडस जाता उपशास्त्रीय आसाच पण शास्त्रीय गायनान सुद्धा तो सुरवातीक न्ही साल आयलो
ते वातावरण निर्मिती इतली सुंदर जाताली की खंयच पळोवपाची गरज ना. बुवाचें तोंड पळप आनी साथीदारांक तो बरो असो प्रोत्साहन दितालो, हांव वाजया, आमचो दयेश असो किंवा राया कोरगांवकर अशा लोकांक वाजया. इतले सुंदर, खास करून असे अनवट राग तो सादर करतालो. केन्ना केन्ना आमी पळयताले, म्हाका एक उगडास जाता, बागेश्री कंस म्हणून एक राग आसा, तातूंत तो शास्त्रीय केन्ना वाया घालना. जे कितें तन मन जे असता तांचे धनूच दुसऱ्याक तयार करपा सारखे असता. म्हणजे धन कमयल्लें धन किंवा आपल्या अथक मेहनतीन संपादन केल्लें आपल्या उभ्या आयुश्यान जे ताणें ह्या संगीत क्षेत्रात एक नवो आयाम दिलो, अशें व्यक्तिमत्व आज आमच्या पासून ना. आमी मनीस जेन्ना संवसारांत जन्म घेता तेन्ना आयज ना फाल्यां केन्ना तरी वयचोच पडटा. ही नियतीचो हो खेळ आसा आनी म्हणूनच हांव इतलेंच म्हणटलो, आमी इतलेंच म्हणपाक शकता, आमी मागपाक शकता, जंय जंय तर आसतलो तांचो आशिर्वाद आमच्या फाटल्यान सदांच आसतलो, म्हज्या कलाकारां बरोबर आसतलो, तांचे शिश्य गुणां बरोबर आसतलो. आनी परत एकदां हांव चड कांय उलयनासतना तांकां आर्गां ओपून ताच्या कुटुंबाक तें दुख्ख झेलपा खातीर ताकद दिवची अशी ईश्वर चरणी प्रार्थना करता. आनी शिश्यगण जे आसात तांकांय बरेचशे दुख्ख जाल्ले आसात, गोंयाक दुख्ख जाल्ले आसात. त्या दुख्खाचो हो ओलावो जो आसा तो ओलावो आनी आमचे कला आनी संस्कृतीक संचालनालयाची एक जबाबदारी आसा, आमचें एक कर्तव्य आसा ह्या महान मनशाक श्रद्धांजली वाहपाक. अशा समयाचेर आज श्रद्धांजली आमी वाहिलेली आसात. तुम्ही सगळे आयले, थांबले, तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमकां बरें तशें आरोग्य यश प्राप्त करून दिवचें. आनी हांगा तुमी सकाळ फुडें आयले, 10 मिनटां येवपाक उशीर जालो म्हणून दिलगिरी व्यक्त करता. सगळ्यांक देव बरें करूं.